घरगुती हिंसाचार कायद्यात सुधारणा जावंक जाय म्हणून गोवा प्रदेश काँग्रेसीचो अध्यक्ष शांताराम नायक उलयला। प्रतिमा कुतिनो गोवा प्रदेश काँग्रेसीची महिला अध्यक्ष म्हणून नेमल्या। मडगांव चोरयो खुरीस शिमिंत्रीतल्या मोडतोडीचो विषय प्रतिमान काढलो। विधानसभेत बायलांक खंय 33% आरक्षण जाय। घरगुती हिंसाचार कायद्यात सुधारणा जावंक जाय। सध्या आशिल्ल्यो केसी सामक्योच सुशेगाद चलतात। केसी बेगीन तडीक लागतल्यो जाल्यार खंय कायदो बदलचो पडटलो। मॅजिस्ट्रेटा कडेन जेन्ना केस पावतली बायलेची दरम्यानचो काळ 15 ते 20 दीस वतलोच। ह्या 15-20 दिसाच्या काळात स्टेट कमिशन जे आसता, हांव तो खंयच्याय पार्टीचो आसा म्हणून हांव कांय फरक करना। स्टेट कमिशनची चेअरमॅन जे आसता आनी ती कमिटी आसता तांकां एक अधिकार आसपाक जाय की कोणीय जर बायल मनीस आयली जायत आनी जी ऑर्डर तिका जाय प्रोटेक्ट करपाक जावं मॉनिटरी फायनान्शियल जें कितें दिवंक शकता एक मॅजिस्ट्रेट अंडर डोमेस्टीक वायलन्स प्रोटेक्शन एक्ट तें त्या चेअरपर्सनाक दिवपाचो अधिकार आसपाक जाय ताबडतोब। आनी ही ऑर्डर चड दीस वचपाची न्ही, कारण ती कांय मॅजिस्ट्रेट न्ही, ही ऑर्डर एक 15 दीस उरपाक जाय आनी ते 15 दिसां नंतर मॅजिस्ट्रेट ज्या भशेन ठरयता तें फुडली कारवाय जातली। असो एक मिनिमम अधिकार स्टेट वुमेन्स कमिशनाक मेळपाक जाय आनी तसो मेळ जायत आमची पळय महिला प्रदेश आसा ती स्टेट कमिशनाक सांगूंक शकता तुमकां अधिकार आसा ताबडतोब एक ऑर्डर दी, एक कोणाची बँकाचे अकाउंट ट्रान्सफर करता गो प्रॉपर्टी आपल्या नांवार करता किंवा म्हाका मारता घरांतल्यान भायर काडटा, हे कितले पळय ज्यो ज्यो वस्तू क्रायम्स आसात त्यो बंद करपाक इंटरीम ऑर्डर ताका म्हणटात ती दिवपाक शकता। आनी ती मागपाचें जर आमी जर महिला काँग्रेस तर्फे जर पावल उचलतात आज तिजे कडेन पावर नात। आज म्हजे कडेन इनिशिएटीव घेतले कोर्टां वचचें पडलें, कोर्टां वचून कितले वर्स लागतले कोण। बायलांक विधानसभेत 33% आरक्षण मेळूंक जाय। मडगांवच्यो चोरयो आनी खुरीस आनी शिमितरीतल्या मोडतडीचो विशय प्रतिमान काढलो। हांव एकूच मागता आमचे जे ब्लॉक महिलाज आसा स्टेटीचेर बायल्यो आसा आमचे ऑलरेडी तांचे कडेन हांव अपेक्षा करता की ती येतल्यो मिटिंगाक दे वील एक्टिवली पार्टिसिपेट इन वॉट एवर वी डिसायड, मे इट बी अ धरना, मे इट बी अ घेराव, कितेंय जावं लोकां खातीर, कित्याक बायल्यो बिजी आसतात ना न्ही, सगळें घर पळोवपाक पडटा, पूण बायलांनी थोडे टायम काडून सोशल सर्वीस सोशल ऑर्गनायजेशन लागून टायम काडले जाल्यार एक सोशल सर्वीस म्हणून वता। आनी आमी पळयतली की आमची टीम पळयतली की 33% रिजर्वेशन फॉर वुमन, दॅट इज द मेन थिंग, दॅट वील बी देअर मेन एजेंडा। चर्चीज आनी फॉरगेट चॅपल्स एंड टेम्पल्स, इवन ग्रेव्स, मेल्ले मोड्याक न्ही देखून सुसेग दिना जाल्यार हे वचून तांकां हुस्पिलां, तर आमचे कॅथलिक्सां हितून डेड बॉडी म्हणटा तांकां 3 वर्सां देखून हुस्पिपा शिरी पडना, पूण ती देखून हाडा काडून वयर दवरप, ते तांचे स्लॅब्स मोडप, हें आयज कितें चल्लां गोंयांत आनी होम मिनिस्टर खंय न्हिदला। सो आय फील that my group, my Mahilas all over which are there, I will see that we strengthen the Mahila organization and will attack this BJP government. जे कोणाकडे जाऊन ती बायलो करून दाखयतले म्हणून हांव एक विश्वास ठेवता। प्रुडंटा खातीर सुभाष कुटवळकार। कुडचड्यार खून चोरयो अदेमदी जातल्योच, मात आतां मूर्ती आनी खुरीस फोडपाचे प्रकारय सुरू जाल्यात। डीआयजीन कुडचड्यार वचून पोलिसांची मिटींग घेतली। इन्व्हेस्टिगेशन करता म्हूण सांगून जागूच ना म्हूण कुडचड्याचे लोक बोवाळ मारतात। लोकांचो पुलिसेवेलो विश्वासूच गेला। We had deployment at the church. Because previously, there were cases a couple of years back, 5 years back, I think, when the statues of the church were vandalized. We had deployed there. The deployment was also there on the other side, on the Kabristan side. And also there was a night patrolling that was going on a motorbike around this area. The fact is that when this person started breaking these structures, it could be heard downstairs where the boys were. So all of them... On the other side? On the other side, this side they called them, and all 6 of them, these boys, they moved up. The police were there. They went up, and the gate was locked, so they could not go in. But the moment they switched on their torch, this man was visible. Could not be identified, but he ran away. And he jumped
the wall and ran to the jungle downstairs. Okay. This is what has happened. It was a narrow miss. It could have caught him missing. There was only one person involved in this case. We saw only one person. Only one person was seen by our staff. सर अभी आगे It's only after we catch him that we'll be able to know if there were one or more than one. सर आगे का तो अभी सिक्योरिटी बढ़ाएंगे. सिक्योरिटी बिल्कुल बढ़ाएंगे और इसको हम आज भी वी आर प्लानिंग कि इसको हम थोड़ा और डाइवर्सिफाई करें क्योंकि दिस इज द फर्स्ट इंस्टेंस दैट हैज हैपेंड ऑन द cemetery. Earlier it was all crosses at the roadsides or smaller roads and things like that. Now this is something which we will have to cover now and we'll do. सर अभी कुर्चे में लास्ट ईयर भी बहुत रॉबरीज हुए थे, मर्डर भी हुए थे. एक भी इन्व्हेस्टिगेशन फोकस विद दिस थिंग. अभी तो ये बात नहीं जो है. पोलिसांची ही उतरां ऐकून लोक चाळवल्यात. कितें घडटा तें आतां हें पयली फावट न्हू, हें आतां तिसरी फावट चवथी फावट जाल्लें. पुलीस येता, हे येतात, ते येतात, ऑफिसर येतात, पळयतात. हो मेळा आनी काल आतां न्यूज आयल्या, आयज सकाळीं न्यूज आयल्या की कोण तरी CCTV कॅमेराचेर दिश्ट पडला. आरे तो दिश्ट पडला तो कोण, कितें, काय ना. ते CCTV कॅमेरा घातलेले आहा ते बेश्टे नांवां घातलेले आहा. म्हाका दिसता हे सरकाराक हे असलें कितें घडटा पळय तेजेर कांयच फरक पडना. कित्याक हाज्या पयलीं अशें घडलेलें तेजो आजून शोध मोग कांय ना आनी हाज्या पयलीं मर्डरी जाल्ल्यो, चोरी जाल्ल्यो तेजी आजून कांय ना. कुडचड्यार 2 मर्डरी जाल्यो, चोरी दिसान दीस घडटा, आजून शोध मोक्ष कांय ना. फाल्यां कोणी ते धरून हाडटले आनी तो मेंटली वीक म्हणटले आनी ताका भितर घालतले आनी सोडटले अशें म्हाका दिसता. गव्हर्मेंटाक हेजेर कांयच पडलेलें ना अशें म्हाका दिसता. कित्याक तांकां कांय पडलेलेंच ना. आतां तिसरी गजाल, एक खुरीस मोडलो, आल्मा खुरीस मोडलो, दुसरो मोडलो शेळवण आनी तिसरी कंटिन्यू तिसरी गजाल. पुलीस स्टेशन आमगेलें आसा कुडचड्यार पूण कांय इन्व्हेस्टिगेशन जायना. बेश्टे पुलीस हाडून दवरल्यात. कांय म्हाका दिसना हे मुखार शोध कितें जातलो म्हणून. गव्हर्मेंट हेजेर कांयच एक्शन घेना. मेन म्हळ्यार कितें धार्मीक स्थळां, मेन म्हळ्यार आतां हे धार्मीक तणाव वाडोवपाचो प्रयत्न चल्ला. मेन म्हळ्यार क्रिस्तांव, हिंदूचे हे फोडीना आनी गव्हर्मेंट हेजेर कांयच करना. कितले दीस जाले इन्व्हेस्टिगेशन चालू आहा म्हणटा पण अजून पर्यंत कांय ना. इतले लागीं आतां हे कुडचडे म्हळ्यार की सामको खेडेगांव न्ही, कुडचडे म्हणटी जवळ जवळ सिटी कशी. थंयचो बीजेपीचो आमदार कितें म्हणटा पळयात. आतां तोय रस्त्यार देंवपाची भाशा करता. हांव चीफ मिनिस्टर ना, आउट ऑफ स्टेशन आसा. हांव ताका रिक्वेस्ट करतलो, असेंब्लीन उलयतलो. पूण ह्यो गोश्टी म्हाका दिसता 5 वर्सां पयलीं अशीच जाल्ली आनी आतां परतून 5 वर्सां परतून जाला. म्हणजे खंयचे तरी ओकेजन जाता आनी त्यो गोश्टी जाता. ह्यो गोश्टी जावपाक जायना. आय कंडेम. आनी पुलीस शूड बी विजिलंट. आतां हांव पुलिसांक ब्लेम करना हांव करता ही 2 गोश्टी जाल्यो. सो म्हाजे विशय अशे आहा की जरी तर हे पुलीस करूंक शकना जाल्यार हेंची आख्खी टिमाक चेंज करपाक पडटली. दे हॅव टू फायंड सोल्युशन्स टू दीस प्रॉब्लम्स कितें जाता ते परतून. नाल्यार हांव रस्त्यार येवन हांव बसतलो म्हजे ओन गव्हर्मेंटाचे एगेन्स्ट. तुमी जे म्हणटा जे मर्डर जाल्ली, एक मर्डर जी आसा अजुनूय अनसॉल्ड आसा रिसंटली, तेजेर तांकां सांगलां. आनी हांव असेंब्ली आतां 17 तारखेची असेंब्ली आसा. हांव म्हजें कॉलिंग अटेन्शन मागतलो और आय वील put whatever required here ki if this police personnel cannot find the culprit, then it has to go to a different team. Either SIT has to be from or CBI दिवपाक जाय. बाकीचे जे जशें सांगलां अशी कुडचड्यार पिसफूल आसा, रेस्क्यू इन्सिडंट जाता नो डावट, पूण एका सोक्सपोस्ट काडपाक जाय. कुडचड्यार तरी व्हडलेशे जे मडगांव बाकीचे कडेन जाता तितले जावना. पूण वी वील हॅव टू सी दॅट तेणी हेजे सोक्सपोस्ट काडून करपाक जाय अशें विनंती आमी करतले. नाल्यार सीएमाक SIT टीम नाल्यार CBI कडे हँडल करपाक लायतली केस. हांगा एक वर्सां भितर 2 मर्डरी जाल्यो, चोरी जाल्यो, खुबशीं देवळां पडलीं, क्रॉसीस पडले, पूण आजून पर्यंत एक इन्व्हेस्टिगेशन जालें ना. पुलीस स्टेशनाक विचारपाक गेल्यार पुलीस स्टेशन सांगता इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा म्हणून. आज आमी DIG विचारले लास्ट टायमाचे क्रायमाचेर कितें जालें काय म्हणून. DIGन आमकां आन्सर दिलें आयज आमी फोकस करया ह्या क्रायमाचेर म्हणून. पूण अशें आयज दिसून येता आमकां एवरी टायम आमी जेन्ना कितें इन्सिडेंट जाता तेन्ना फोकसींग करतात तेन्ना आमकां अशें सांगतात आयचे हेजेर फोकस करया म्हणून, आयचे सिनेरीचेर फोकस करया म्हणून. पूण इन्सिडेंट जाता कोण फोकसींग सगळें करता पूण हेजें कांय सोल्युशन येना. आनी ह्या सोल्युशन येना दुसरो क्रायम क्रिएट जाता आनी अशी क्रायम वाडलेले आसा. एक क्रायमाचो एक सोल्युशन मेळना. फकत लोकांचें म्हणणें अशें जाता ह्या पुलीस स्टेशन फकत एक नांवां पुरत आसा म्हणून, कोणाचें कांय लक्ष ना आनी कोणाक इजी येना म्हणून. लोकांच्या मनाक गोंयच जाल्यात खंय केन्ना क्रायम जावंक शकता कितें आमकां कोण गोंय अशी ना ह्या पुलीस स्टेशना लागून. कुडचडेच्यान मयूर नायक कुडन घ्या. घेऊ एक ब्रेक.